काळा सुरेस्परा बापा काळच जाणता हांव तुका अर्घ आनी हुगळाप दिता. तूं देवांचो देव, तूं रायांचो राय आनी तूं धन्यांचो धनी. सर्ग तुवें रचलाय आनी वर्त्या जाणवायन तो भरल्याय. पृथ्वी तुवें आकारल्याय आनी विस्मीत कृत्यांनी ती भरल्याय. दर्यो तुवें अस्तित्वांत हाडलाय, भयंकर प्राणी आनी जिव्यांनी तो भरलाय. ह्या तुज्या जाणवाय पासत तुका अर्घां दिता. तशेंच भोव मुगाळा बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय, बरी भलायकी दिलाय. मात न्हय तुका वळखाल्ल्या ह्या क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या भावा भयणी सांगाता मेळोन तुका महिमा दिवंक, तुका स्तुती करूंक, तुका आराधन करूंक, तुजे उतर आयकून भावर्थांत घट जावन कृपा जोड घेवचें खालतें काळीज तुवें आमकां दिलाय. त्या पासत तुका अर्घां दिता. तशेंच भोव मुगाळा बापा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें म्हणलाय, तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेशी पळतल्यात आनी तवळ हांव तुमकां एक मजतदार सांगाती दितलो. तो सदां काळ तुमच्या सांगाता रावतलो आनी जें कितें हांवें तुमकां शिकयलां तें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. वय सोम्या आमकां कांयच उगडास उरना, पूण तुजो पवित्र आत्मा आमचो सांगाती जाताना जिणभर तूं कितें उलयलाय तें आमकां उगडास उरता आनी आमची जिणी आशिर्वादांनी बेसावांनी भरता. इंच आशिर्वादां बेसावां तुज्या उतरां मुखांतर आमी जोडूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन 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 आमेन. जो कोण पुताक सत मानता ताका सासणीक जिवीत लाभता. जो कोण पुताक सत मानता ताका सासणीक जिवीत लाभता. देवाच्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक आयकून ताका वळखून ताणें भासयलें तें जिवीत जोडूंक आयिल्ल्या देवाच्या भुरग्यानो. सबार दिसा उपरांत परत हांगासर ह्या हॉलांत संतोष, उल्हास आनी दाबाजो वयमू कोणा सांगाता? कोणा खातीर? जेजू खातीर आनी जेजू सांगाता मोगाच्या भावा भयण्यानो. पूण आमच्या क्रिस्तांव लोकांचो एक स्वभाव या गूण तुमी जाणात, हांवूय जाणा. क्रिस्तांव लोकांचो आमचो एक स्वभाव या गूण आसा, तो तुमच्या मुखार हांवें दवरूंचो जाल्यार ह्या जायत्या क्रिस्तांवांक तुमी तेर्स म्हणूंक आपया, तेर्साक येतात. मागणें म्हणूंक आपया, मागण्याक येतात. नोवेनां करूंक आपया, नोवेनांक येतात. मिसाक आपया, मिसाक येतात. पूण रेतिरिके ह्या भावा भयणी म्हणल्यार इल्ली फाटीं सरतात. वैगी न्हय? रेतिरेक आपयल्यार इल्लेशे आमचो क्रिस्तांव लोक फाटीं सरता. कित्याक? कित्याक म्हणल्यार तुमी बरें जाणात, हांवूय जाणा, खंयच्याय रेतीरीन तुमी वसा थंयसर देवाचे उतर दिवच्या याजकांचो, ब्रदरांचो, ह्या भयण्यांचो टॉपीक कसलो? पत्की जिणी बदला आनी तुमकांच तुमी समर्पण करा. वैगी न्हय? खंयसरी तुमी रेतीरेंत गेल्यार ह्योच टॉपीक तुमकां आयकूंक मेळटा. पत्की जिणी बदला आनी तुमकांच तुमी देवाक समर्पीत जाया म्हणून. ह्या खातीर जायतीं फाटीं सरतात. तुमकां तशें चिंता पासागी, बोगा पासागी, तुमी नान देखून संतोशांत आयल्यात वयमू. वैगी न्हय? देवाचे आशिर्वाद तुका आनी म्हाका केदाळा. पत्की जिणी बदलून आमकांच आमी देवाक समर्पीत जाल्यार मात्र आशिर्वाद वयमू. वय मोगाच्या भावा भयणी, काल हांगासर रेतेरी कोणें भाग घेतला तांणी आयकलां. फादर जेरीन आराधनाच्या वेळार सांगलेलें तें उतर. आमचे दीस, म्हयने, वर्सां लागीं सरिल्ल्या बरी आमी पोंडाक न्हय, आमी सर्गाक लागीं सरता. खंय लागीं सरता? सर्गाक लागीं सरता. आनी संवसारी जिणी आमची काबार जावन येताना आमकां आदेवस मागोवंक कितलो लोक आसता पळया, ताज्याचे चड लोक थंयसर आमकां स्वागत मागोवंक, स्वागत करूंक उबो आसा म्हणला. असलें जिवीत, असली जिणी तुका आनी म्हाका जायगी नाका? हो संतोष जायगी नाका? जाय मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून पूण आमी भावार्थी जिणी जियेताना, सताची जिणी जियेताना तुका आनी म्हाका इल्ले कश्ट आसात, दगदणी आसा, दुस्मान आसात गी ना? खंडीत आसा. पूण भावार्थ आसतना आमकां हें सगळें सोसूंक जाता गी जायना? खंडीत जाता. तुमकां सांगचें जाल्यार आतां एक रूख पळया, वगो उबें रावन आसा वयमू, ताका फातर मारतात गी मारिनात? वगो उबें रावन आसल्यार रुखाकच जर फातर मारतात, तूं आनी हांव चलतां, भोंवतां, उलयतां, पळयतां, आयकात, आमकां मारतात गी मारिनात? खंडीत. वगो उबें रावल्यार रुखाक एक लोक सोडिना, तुका आनी म्हाका सोडचो ना. आमी सतांत जियेतना भावार्थाक साक्ष दितना आमकां सोडिना मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून आज म्हजोय टॉपीक बदलो ना, तस्सो म्हजो टॉपीक. पत्की जिणी बदला आनी
तुमकां सुद्दां तुमी देवाक म्हजो तोच टॉपिक. तुमकां आयकोन आयकोन बोर जाल्यारय होडना, आयकोन आयकोन तुमकां बेजार जाल्यारय होडना. पूण म्हाका बेजार कित्याक म्हळ्यार जायत्या रितीन ती तुमकां ह्या जाकांनी ह्या सेवकांनी वस्तू टॉपिक दिवचो कित्याक गी म्हणल्यार ते पातकी जिणी बदलून आपणांकच देवाक समर्पीत जावन आयिल्ले देखून तीच जिणी तांणी मुखार दवरूंची. आज परत आयकव्या. जायत्या वर्सांत आमी देवाचें उतर आमी आयकोन आयिल्ल्या. जायत्या फावटी फादर जेरी मुखांतर आमी आयकलां, हेर सेवकां मुखांतर आयकलां. परत एक फावटी आयकव्या. रोमांकारांक बरोवन सांत पावल कितें म्हणटा आयका. अवस्वर 12 ओळी 1 आनी 2. तर भावानो, देवान आमचे वय दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. तो तुका आनी म्हाका सांत पावल देवाचो सेवक एक बोध सांगच्या पयलें देवाच्या काकुळतीचो उगडास करता. कसलो उगडास करता? देवाच्या काकुळतीचो. देवाची काकुळत देवान एक तुजेर म्हजेर काकुळत दाखयला म्हणटा. कसली काकुळत दाखयला? पाद्र्याबान ते कंतार बरयला. बाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. बाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. परत हांवें पाटी येवचें जेजूक म्हज्या. ही काकुळत देवान तुजेर आनी म्हजेर दाखयला की दाखोवना? ताज्या एकल्याच पुताच्या बलिदाना मुखांतर आज तुका आनी म्हाका पातकांतलें सोडयलां, वायटांतलें सोडयलां आनी देवाचो मोग करच्या बरी, ताजी स्तुती अरदान करच्या बरी आमकां फावो केला, तयार केला. ही देवाची काकुळत, ही देवाची कृपा. कितली कंतारां सांगूंक गेल्या पाद्रेबान, कितली आमकां कंतारा मुखांतर कितले आमकां देवाक लागीं केला वय मो. असली काकुळत तो पयलीं मुखार दवरता, मागीर तुज्या आनी म्हजी जिणी तो मुखार हाडटा. आतां मुखार वास. ताका मानतात असले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान सावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पून दिसय. कोणाक मानता तसली तुजी आनी म्हजी जिणी जायची. फादर जेरीक मानवची गरज, म्हाका मानवची गरज ना, मनशांक मानवची गरज ना. कोणे काकुळत दाखयला पळया तुजेर आनी म्हजेर, कोणे दया दाखयला पळया तुजेर आनी म्हजेर, कोणे तुजो आनी म्हजो मोग केला पळया, ताका तुजी आनी म्हजी जिणी मानवाल्यार मेसवाल्यार पुरो. उडली फादर जेरीन आज तो उगडास केलो. परत ते उतार सांगलें. कोणाय की तुमी सांगूंक वचनाकात, उपादेश दिवंक वेची गरज ना. जावंक पुरो ताज्या कार्यानी तो देवाक मानवता मेसवाता. सकाळी तुमी कोण वेगळी आयल्यान पळया, ह्या भावान अर्घ दिताना तुमी आयकला कशें समर्पण जायचें म्हणून. ताणें अर्घ दिताना म्हणलें, सोम्या म्हजे दोळे जर तुका पळयनात तर ते म्हजे दोळे व्यर्थ. म्हजे कान तुका आयकनात तर तुवें म्हाका दिल्ले कान व्यर्थ. म्हजी जीब तुजें आराधन करिना जाल्यार म्हजी जीब व्यर्थ. म्हजे पांय तुका सोदून येना जाल्यार तुवें म्हाका दिल्ले पांय ते आयकलें आयकोना तुमी. आज तुजे दोळे ताका समर्पीत जावं दी, तुजे कान ताका समर्पीत जावं दी, तुजी जीब ताका समर्पीत जावं दी, तुजे पांय ताका समर्पीत जावं दी. हांगा तुमी रेतेर एक येतात, देवाचे उतार आयकतात, उपरांत तुमच्या दोळ्यांनी कितें तुमी पळयतात, कानांनी कितें तुमी आयकतात, तुमच्या जिबेनी कितें तुमी उलयतात, तुमचे पांय कितल्या संवसाराच्या वाटांनी आसात. म्हज्या दोळ्यांनी पळोवचें म्हज्या सोम्यांक मानवतागी, म्हज्या कानांनी आयकोवचें म्हज्या सोम्यांक मानवतागी, म्हज्या जिबेन उलोवचें म्हजो सोमी मानवतागी. ह्या म्हजे पांय खंयसर वेतात ते सोम्यांक मानवतागी. देखून मोगाच्या भावा भयणी आमी ताका समर्पीत जाताना तुका आनी म्हाका राखचें काम कोणाचें? ते दळा तुज्या आनी म्हजी भिरांत वेता. आज तुका आनी म्हाका आमकां भुरग्यांचें बे, कुटुंबाचें बे, शिकपाचें बे, कितें आमी आमच्या माथ्यार घेतलां. नाही, आमचें काम, आमची जबाबदारी, ताजी जबाबदारी ती ताका सोडिची. तुवें हांवें ताका सोडिची. तुकाच तुवें देवाक समर्पीत जाताना सगळें काम ताचें. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी बेफिकीर म्हणटात पळय हिंदींत, कांयच फिकीर नासलेल्या बरी तुवें आनी भोवंक जाता, जिवंक जाता. ताका आमी समर्पीत जाताना आमचे दोळे, आमचे कान, आमची जीब, आमचे पांय, आमचे सगळ्या कुडीचे सांदे तेय कंतार आमकां पाद्र्याबान करून दिला. दोळ्यांनी पळयशें केलां, कानांनी आयकाशें केलां, तोंडान ताणें उलयशें केलां, कुडीन म्हज्या सोबोन नेटयलां. सगळें केलां गी करून आमकां. ही सगळी ताजी काकुळत. तूं आज पळयताय तर देवाची काकुळत, तूं आज आयकताय तर देवाची काकुळत, तूं चलोन आसाय देवाची काकुळत, तूं उलोवन आसाय ती देवाची
काकुळत खुरपा दया आणि मोगमोगाच्या भावा बहिणी, आम्ही देवाच्या कृपेसो आणि काकुळतीचो बरो अनुभव केला. आमच्या दोळ्या मुखारच्या 2 वर्सांनी कितलो लोक काबार जालो वय की नाही, जालो की जाऊ ना. आम्ही तांकां पळोवना ना जाल्यार खबर म्हणे आयका लागी आयको ना. पण पळया ताजी कृपा कितली, ताजी काकुळत कितली, ताजी दया कितली, ताजो मोग कितलो पळया. आमकां ताणें राखून सांबाळून दवरला. देखून मुखार तो कितें म्हणटा, हे जावन तुमचें आत्मीक बलिदान. कसलें बलिदान? तुज्या भावार्थाचें बलिदान. आजी फादर जेरीन आमकां परत उगडास हाडला त्या उतराचो. तुजी आनी म्हजी जिणी भावार्थाक साक्ष, तुजी आनी म्हजी शिकोवण भावार्थाक साक्ष, तुजी आनी म्हजी आमी करचीं कार्यां भावार्थाक साक्ष, आमी दिवची साक्ष भावार्थाक साक्ष, तुवें वेचे जागे भावार्थाक साक्ष जायची. एक भावार्थी मनीस खंय गेल्यार तो बदलाना, बदलाताय सांगा. एक देवाचो मनीस खंय गेल्यार बदलाता की, ताजी जिणी बदलाता की ना. सूर्याची किरणां पळया बऱ्या जाग्यार पडटात, वायट जाग्यार पडटात वय मग. बऱ्या जाग्यार पडटात टॉयलेटाचेर पडटात, टॉयलेटार पडली म्हण सूर्याची किरणां पाड जाता. ते एक देवाक समर्पित जाल्लो मनीस हांगा आसूं दी, दुबय वचून दी, अमेरिका वचून दी, तो सरकोच आसता. तो खंय गेल्यार ताजी बूद पाड जायना. असलें बलिदान, आत्मीक बलिदान. देवा सांगता एक जावचें, तुजो आनी देवाचो आत्मो एक जावचो. आत्मीक बलिदान म्हणल्यार म्हज्या आनी म्हज्या देवाचो आत्मो एक जावचो. असलें बलिदान, भावार्थाचें बलिदान तुज्या आनी म्हजें जावन आमी कोणाक समर्पीत जायचे? जेजूक. आनी त्या दाळा आमी अशें समर्पीत जाताना आमची जिणी कशी आसता? मुखार वास. ह्या संवसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात. कसली चाल तुज्या आनी म्हजी जावंक नजो? ह्या संवसाराची साल तुवें आनी हांवें आदारूंक नजो. आजी फादर जेरीन सांगलें पेट्या विशयान एक सांगलें पाद्रेबान. पयच्या पेट्याक फातर आमी उडयल्यार तो आमकां सोंड धांवता की आमची पाट धरून येता. तशेंच आनी एक मालकडांची गाद आसा वय मू, गोंगचो पेटो केदाळारी साबाना म्हणटात वय की न्हय. कित्याक गोंगचो पेटो साबाना सांगा पळया. गोंगचो पेटो कित्याक साबाना? ताणें एकच फावटी 2 कामां करूंक ताणें एकच फावटी 2 कामां करूंक जायनात. तशेंच तुवें देवाकी संवसाराकी घट्ट धरूंक सांबाळून सांगला न्ही की तुवें देवाच्या मेजारी, तुवें देवचाराच्या मेजारी जेवंक जाताय? जायना. आज मोगाच्या भावा भयणीन आज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलेलें तुमी आयकलां, हांवें आयकलां. फादर जेरीन सांगलेलें तुमी आयकलां. तुमची कसलीय कार्यां आसा जाल्यार ती आत्मीक रितीन आमी चलोवन व्हरता. आनी आत्मीक रितीन चलोवन व्हरतना आमी सगळीं एकामेका भागीदार जावन क्रिस्ताच्या एकवटांत आसली सगळीं भाव भयणी सांगात म्हणून आमी चलोवन व्हरता म्हणलां वय मू, वय की न्हय. देखून आज म्हज्या ह्या समर्पित जिणयेचो एक भाग हांव तुमकां सांगता. हें म्हजें व्हडपण, हें म्हजें गर्व न्हय. म्हज्या समर्पित जिणयेचो एक भाग, एक वांटो हांव तुमच्या मुखार दवरता. जर तुमी संवसारी रितीन चलोवन व्हरतात तर आमी तांचो भागीदार जायना. देखून ही म्हजी शिकवण आयकत जाल्यार सर्व लोकांक हांवें कळोवचें, संवसारी रितीन तुमी चलोवन व्हरतना तुमच्या खंयच्याय कार्याक आमी सांगात दिना. म्हजी शिकवण भावार्थाक साक्ष, म्हजी जिणी म्हज्या भावार्थाक साक्ष, हांवें वेचीं कार्यां म्हज्या भावार्थाक साक्ष, हांवें वेचें म्हज्या पांयांची, हांवें माडोवची वाट म्हज्या भावार्थाक साक्ष. तुमकां बेजार जाल्यारय होडना. ह्यो म्हज्या समर्पित जिणयेचो वांटो आनी ह्यो म्हाका पाळूंक आसा. आयच्या वाचपांत आमी आयकलां वय मू, प्रामाणीक मनशाक ते पास म्हणटात. आका कशें लागाड काडचो म्हण ते पळयतात, आका कशें सकला देवांचें म्हण ते पळयतात. आज म्हजे जायते कुटाम म्हज्या विरोध रावला, सगळे कुटाम. परच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगला तुजो आनी म्हजो संबंध संवसारीक की आत्मीक? संवसारीक संबंध ना. काबार केला हांवें. जर तुजी जिणी देवाक समर्पित जाला ती संवसारास हांवें काबार जायचे, अखेर जायचे ना जाल्यार तुजे आनी म्हजे भावार्थाक साक्ष दिवंक आमकां जायना. मोगाच्या भाव भयण्यानो, ती संपूर्ण काबार जायची. देखून फादर जेरीन सांगला आत्मीक रितीन तुमी चलोवन व्हरतना क्रिस्ताच्या एकवटांतली एकलीं चुकची नात. हाज्या पयलीं कितलीं आत्मीक कार्यां जालां, आमी सगळ्याची हाजर जाला.
आज संसारान कितें घडोवन आसा तुमी जाणात मोगाच्या भावा भयणीनो. संसाराक वळखाल्ले पात्याल्ले आज भिरांतीन आसात. कितल्या जाणांनी जीवघात केलो, कुटाम सोण गेले, बायल भुरग्यांक सोण गेले संसारांत. संसाराच्या दुडवाक, शिकपाक आनी बिजनेसाक पात्योवन आसले. पूण आज आमी जेजूक पात्योवन आसले हल्लावंगी. जेजूच्यार भावार्थ दवरलेले आमी खावजेल्यांगी ना. आज एक धाकलो तुज्या आनी म्हज्या मुखार आसा. आज फादर जेरीन ते उतर सांगलें, तूं भितर आसतना VIP, तूं भायर गेल्यार भितर असल्यार तूं कोणा सांगत आसतना VIP, जेजूक सांगाता घेवन आसल्यार तूं VIP. आनी संवसारांत गेल्यार तूं आनी हांव कशें आमकां कळटा? ह्या भावार्थी जिणेक साक्ष म्हळ्यार अशी मोगाच्या भावा भयणीनो. आज तुमच्या मुखार आसा धाकलो. आज फादर जेरी ते एक याजक, ताणी आमकां अशी देख दिला. आनी आज संवसारांत देवाक वळखना तेले कितें करना आसात तुमी जाणात मग? एका मेल्ल्या मनशाचे मोड्यान 4 दीस ताण गुंडोवन आसात. आज एक समर्पित जिणी जियेताना म्हाका भिरांत ना सांगूंक. खंय आसा आमचो भावार्थ? खंय आसा आमचो क्रिस्ताचो एकवट? खंय आसा जिविताचो भरवसो तुजो आनी म्हजो? संवसारांत हांव मेकळ्यान जायचे, विंगड जायचे. बरो बायबल सांगता वय मग. बायबल कितें म्हणटा? आमी विंचून काडलेली परजा, आमी रायाळ याजक वर्ग, आमी पवित्र राष्ट्र आनी काळो गोतान उजवाडाक हाडलेली, विचित्र उजवाडाक हाडलेली परजा म्हणटा वय मग. तो विचित्र उजवाड म्हणल्यार कोण? जेजू. जिवीत घेवन तुवें आनी हांवें भोवाची मेल्ली कूड घेवन भोंवचें न्हय. जिवीत सार जेजू कितें परगट करून गेलो? देवाची राज परगट करून गेलो. देवाची जाणवाय आनी सतां घेवन तो भोंवतालो. मेल्ली कूड घेवन तो भोवना. आज संवसार कित्याक साक्ष जाता पळया. आज संवसारांत कितें घडोवन आसा तुमी पळया. आज देवा मुखार सताक उबे रावल्यार, तुवें भावार्थाक उबे रावल्यार मोगाच्या भावा भयणी, सगळ्या कुशल्यान तुका विरोध येतलो. पूण देव तुज्या पक्षान आसा. जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव चलताना, हांव उडताना, वा देंवताना वा पडताना जेजू म्हाका. संवसारी रिती प्रमाणे गेल्यार मस्त आसा सांगूंक, पूण सगळें सांगूंक जायना. आतां संवसारी रिती प्रमाणे तुमी पळोवंक गेल्यार स्त्रिया मात्र न्हातात, दादले न्हायनात. संवसारी रिती प्रमाणे तुम्ही पळयल्यार दादलेकार न्हायनात, स्त्रिया मात्र न्हातात. कित्याक? खंयचोय साबू पळया, फोटो कोणाचो आसा? आमी कितें न्हायना ते, आमी साबू वापरना ते, आमी मेळगी. आमचो कित्याक फोटो ना दादल्यांचो? संवसारांत मेकळेंच आसा, संवसारांत दुसऱ्यांत आसा. ते सत नाही, आमी नाता. आमी खाली धाकल्या खातीर सांगचे कळाची तुका आनी म्हाका संवसार कितें आनी आमी कितें, सत कितें. संवसारांत स्त्रियांचो मात्र फोटो आसा, ते सत न्हय. दादले नाता ती न्हायनात. जे कितें संवसारांत आसा दिसता तूं आयकता संवसारांतले सत न्हय. पूण हांगा 1000% मॅच बोडोवन हांव सांगता, तुमी आयकता ते सत मोगाच्या भावा भयणी. कितें सकाळी जावन बाबा स्टॅनीन फादर जेरीन देवाचें उतर दिलें ते सत. देखून तुवें आनी हांवें संवसारा सांगाता आनी देवा सांगाता चलोवंक जायना. काली फादर जेरीन सांगला, काल इच्छ तांची शिकोवण, ब्रदर विक्रमाची इच्छ शिकोवण. तुवें आनी हांवें संवसाराक सांगाता घेवन देवा सांगाता चलोवंक जायना. भावार्थी मनशांक नियम आसात, भावार्थी मनशांक कायदे आसात. त्या कायद्या भितर, नियमा भितर असल्यार मात्र तूं देवाचो मनीस. ते नियम, ते कायदे तूं उतराल्यार तूं देवाचो मनीस न्हय. म्हाका देवाच्या मनशाक शिकोवण दितल्या कायदे आसात, नियम आसात. ताच्या भायर गेल्यार हांव शिकोवणदार न्हय. आनी म्हजी शिकोवण आयकल्यार तुमकां कांयच बरेंपण जायना. या तुमकां देवाचो आदार मेळना. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 8:11 वळवास. इजाया चॅप्टर 8:11 वाचून हांगा पाठी यो. सर्वेस्परान आपलो बळवंत हात म्हजेर दवरून आनी हांवें ह्या लोकाचे वाटेन चलोवंक नसो म्हूण म्हाका ताकीद दिवन अशें म्हळें. भावार्थांत जियेतल्या मनशांक देवाचें उतर आनी देवाचो आदेश बरोवन घेया. भावार्थांत आनी सतांत जियेतल्या मनशाक सरस्वरा देवाचो आदेश तुवें संवसाराच्या वाटेन, संवसाराच्या लोकां फाटल्यान वचोंक जायना, जिवोंक जायना. ताणें केल्ल्या बरी तुका करूंक जायना.
देवाक वळखल्या वळखनातल्या मध्ये फरक असा की ना असा देखून राग मोसर गर्व नाही मोगाच्या भावबडीनं वडपण नाही अहंकार नाही नीत असा नियम असा देवान आपली पर्जा विंगड केला आपल्या सेवकांक विंगड केला आपल्या याजकांक विंगड दवरला आपल्या प्रवाद्यांक विंगड केला काळो कोतान विचित्र उजवाडा हाडला म्हणटा इजाया प्रवादेचो बूक अवसर 50 आणि 2 11 वळवास आयजाया चॅप्टर 52 वर्स 11 वाच भायर सरा तो जागो सोडून वसा अशुद्ध कितें सापड नाकात तांचे भायर सरा तुमकांच शुद्ध करा कित्याक तुम्ही सर्वेस्पराची आयदनां वावयतात कोणाक सांगले हे उतर सर्वेस्परा देवान इजाया प्रवाद्या मुखांतर कोणाक सांगले हे उतर बाबिलोनांत देवाची पर्जा 70 वर्सां बंदीखानात त्या गुलामपणात आसली वय मो त्या पर्जेक 70 वर्सां काबार जावन देवान सुटका दिवचो वेळ येताना परत येऊन देवाच्या शहराक देवाच्या लोकां संगता मेळताना दिल्ले आदेश बाबिलोनान कितें संसारी रिती रिवाजी प्रमाणे आसा ते कांयच तुम्ही येताना घेवन येवंक ना कित्याक तुम्ही सर्वेस्पराची सेवकां तुम्ही सर्वेस्पराची भुरगीं आपणाची फर्जा काळोखातान विंगड हाडलेली ताजी आयदनां वयतली म्हळ्यार ताज्या नियमा भितर आसली देखून आमी सगळें करूंक जायना मोगाच्या भावा भयणी म्हाकाच हांवें देवाक समर्पीत करते तुकाच तुवें देवाक समर्पीत करते रे आमी सगळ्यांनी खुशी पावोवंक जायना आमचो संबंध खाणा जेवणाचो न्हय संसारी कुशालांचो न्हय आमचो संबंध आत्मीक बलिदान म्हळ्यार देवा सवे मोगाच्या भावा भयण्यानो आता फाटी वचून वाच बाय ह्या संसाराची साल तुम्ही आधारी नाका या संसाराची साल तुम्ही आधारी नाकात बदलाक तुमची मना नवी जावं कितें नवीन जायची हा मना नवीन जायची आयची वाचपां कितें आसली तुमकांच तुम्ही बदलून एका लहान भुरग्या बरी जाल्ल्या खरीत तुम्ही देवाच्या राजांत भितर सरतल्यात कोण म्हणता सरचे नात म्हणून आता भितर सरात जाला कितें जायची आमची मना बदलाची न्ही आज बरी आमकां शिकोवण मेळ्ळा राग मोसर गर्व क्रोध हट स्वार्थ कितल्या बाजराबान काण तुका आनी म्हाका दिला पयशे म्हणी मेळटीत पूण ती सतां मेळटा ती आमकां ना भंगार म्हणी मेळात मोतयां म्हणी मेळात ही सतां मेळनात तुज्या जिविताक म्हज्या जिविताक उपकाराक पडलेली मना नवी जायची ते म्हणले न्ही आमी कंतार रडोल मन मोजे नितळ कर चिंताप मोजे निर्मळ कर मन मोजे नितळ कर चिंताप मोजे निर्मळ कर काळीज मोजे खालते कर जीवित मोजे काळीज मोजे खालते कर जीवित मोजे बोळे कर काळीज मोजे खालते कर जीवित मोजे भोळे कर मोचे थंय पवित्र आत्म्या मोजे थंय या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आणि देण्याने भरलेल्या खरीत आमची मना नवी जाता ते आज मना पाड जाल्ल्या वरवीं या पवित्र बायबलांत कितलें वायट बरयलां पळय तें पुरो मना पाड जाल्ल्या वरवीं न्ही पाद्र्याबान सांगलां आज आमकां बरें आमी आयकलां चोरां पैकी व्हडलो चोर कोण मोसोर मना पाड जावची एक वाट मोसोर देखून दया करून हात उबारी नाकात हांव एक सवाल विचारता हात उबारी नाकात हात उबारल्यार तुमच्या कुशीन बसलेली उठोवन वसोंक आसात तुमचे भितर कोणाक म्हणे किंचित मोसोर म्हणलो आसा की हात उबारी नाकात हात उबारल्यार कुशीन बसलेली उठोवन वसोंक आसात किंचित मोसोरी आसल्यार आमची मना नवी जावंक जायना ती बदलानात तेतून देवाचो संतोष आनी जाणवाय आनी गिन्यान आनी बरेपण भरोंक जायना तुम्ही या पवित्र बायबलांत पळया कायनान आबेलाचो जीव काडलो कारण कितें मोसोर ताचें मन वायट जावं कारण कितें मोसोर जुजेचेर ताचे 10 जाण भाव उपराटले जाकोबाचे कितले जाण पूत 12-11 जाण उपराटले कारण कितें ताका बांयत घालूंक ताका विकूंक इजिप्ताक व्हरून विकूंक अर्द्यार सोडूंक कारण करलो मोसोर आनी इल्लेशे तुमी मुखार वचा साऊल राय दावीद रायचो जीव काडूंक ताच्या फाटल्यान धांवता कारण कितें मोसोर मोसोर सर वायटाक कारण मोसोर
आता सगळें सोडा, आमच्या सोम्या लागीं येया. जेजू क्रिस्ताक याजकांनी, फारिजेवांनी, शास्त्र्यांनी जिवेशी मार दिवंक कारण कितें? कितें कारण? एका सुताराचो पूत जावन असली आजापां करता, एका सुताराचो पूत जावन दोळ्यांक दिश्ट दिता, एका सुताराचो पूत जावन मेल्ल्यांक जिवंत उठयता, एका सुताराचो पूत जावन उदकाचेर चलोवन वता. आमकां करूंक जायना कित्याक हे? असल्या मोसरान ताजो जीव काडलो. जाय मोसोर म्हणचो? आमच्या देवाक आमच्या मनांतान जिवेशी मारचो मोसोर जाय तो आमकां? पळया पळया आज कितलें पुरा वायट जावं कारण, मूळ कारण मोगाच्या भावा भयण्यान, मूळ कारण. देखून वाचपा आमी आयकलां ते मोसोर नाका, झगडी नाका, राग नाका, स्वार्थ नाका, बावडताक मात्र साक्ष जावन जियेया. कोणाय की कांय सांगोंक वचनाकात, कितें सांगोंक आशेतात पळया तें जियोवन दाखया. कोणाय की कांय उपदेश करूंक वचनाकात. परच्या सनवाराच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगलेलें उतर, थंड रावा, चुप रावा, कोणाय की कांय सांगोंक वचनाकात. कितें तुमी सांगोंक आशेतात पळया तें तुमी जियोवन दाखया. नाही उतरां वरवीं परचे सनवाराचें शिकवण तुमी आयकलां जाल्यार फादर जेरीन सांगला उलोवंक जाय इतलें उलोवं येत, पण साक्ष दिवन जियोंक तुका आनी म्हाका कश्ट आसात. बावडटा जाल्यार मात्र साक्ष जावन जियोंक जाता. आज आमी बाबा हजबंडान उडोवले ते बरें कंतार म्हणलें न्ही की आमी हांगा आयल्या कित्याक म्हण आज त्या कंतारांत आसा. आयला तुजे सरशी, पावला तुजे सरशी, राख म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आयला तुजे सरशी, राख म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. सत कितें तें कळय म्हाका, वाटणी तिची दाखय म्हाका. सत कितें तें कळय म्हाका, वाटणी तिची दाखय म्हाका. ये म्हजें सवें कर जिवीत नवें, ये म्हजें सवें कर जिवीत नवें. कित्याक तुका आज देवान आपोवन हाडला? इतल्या तेंपा उपरांत सगळें बंद पडलें, पूण आज तुका आनी म्हाका अवकाश कित्याक दिला? सत कितें तें तुवें जाणा जायजे, नीत कितें देवाची तुका कळाजी, आनी तुजें मन नवें जायजे, चिंता नवें जायजे, तुजें जीवन नवें जायजे म्हण आज हाडलां तुका आनी म्हाका. बेश्टो न्ही अवकाश मोगाच्या भावा भयणी, हर एक अवकाशांत देवाची एक दया आनी कृपा तुका आनी म्हाका आसा. आज कित्याक हो अवकाश तुका आनी म्हाका दिला? मागीर हांगा पाटयो तुजें आनी म्हजें मन कशें आसा जी पळय अब्राहमा बरी एक धाकलो दिवन मागीर आमी पाटी येया. अब्राहमाचें मन कशें आसलें पळया, ताच्या मनांत कितें ताणें दवरिल्लें पळया. मागीर हांगा पाटी यो बाये हेब्रेयांक बरयलें पत्र वचवर 11 वळ वास, हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 19 वास. मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी देवाक आसा म्हूण ताणें लेखलें. देखून मेल्ल्यांतलो जिवन जाल्ले बरी तो ताका पाटी मेळ्ळो. आमकां एक संवय आसा, आमकां एक संवय आसा. कितें संवय गी म्हणल्यार कितें आमी बरें आसल्यार तें आमी स्टोर करून दवरिता. वय मू वय की न्हय? आमचे आतां मोबायलां आसात या लॅपटॉप आसा, कळ्ळें म्हणजे बरें आसा जाल्यार आमी कितें करता तें स्टोर करता. काजाराचे गी, एनिवर्सरीचे गी, बर्थडेचे गी, या फ्रेंड्सांचे फोटे गी, त्या अशे बरे फोट्यांनी आसले पुरो आमी कितें करता स्टोर करता. वय मू आमकां आनी एक स्टोर करची संवय आसा आमच्या मेमरीन. आतां मोबायलाच्या मेमोरींतल्यान हांवें पयलें सांगलें, आतां आमकां एक मेमोरी दिलाय दिवना देवान, या मेमोरीन ती आमी स्टोर करता. कितें स्टोर करता? कोणे आमकां इल्लो राग दाखयला, कोणे आमकां इल्लो मोसोर केला, कोणे आमकां इल्लें दुखयला, कोणे आमकां इल्ली निंदा केला, कोणे आमकां इल्लें हलकी केला, तें आमी आमच्या मेमोरीन दवरून घेता. गरजेचें तुज्या मेमोरीन कितें तुवें स्टोर करून दवरलाय. कित्याक म्हणल्यार अब्राहमाच्या मेमोरीन ताणें कितें स्टोर करून दवरलेलें पळया, ताजी मेमोरी पळया. ताज्या मेमोरीन ताणें कितें स्टोर केल्लें गी म्हणल्यार म्हजो देव कोण, ताका मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची हें स्टोर कर. तुज्या मेमोरीन हें स्टोर कर, हें वचोवन दी. ह्यो संवसार काबार जाता पर्यंत हें उतर तुज्या आज मेमोरीन, तुज्या मनांत हें स्टोर कर. तें नवेंच उरतलें. कांयच नासलेल्या कडेन सगळें आसा करचो म्हजो देव. बावडताक साक्ष, भलायकी ना जाल्यार वडना, भलायकी दिवचो म्हजो देव. भुरगे ना जाल्यार वडना, भुरगीं दिवंक शकचो म्हजो देव.
कुटाम सारखे ना ओढना म्हणजे कुटाम सारखे करूंक शकचो तो देव. जिणी बिघडल्या भिये नाका, तुझी जिणी सारखे करूंक शकचो तो देव. तुझ्या जिणे सगळे मोडून पडला भिये नाका, सगळं परत जीव करची सकत असता कोणाक. तुझ्या मोरण पडलेली जिणी जिवीत परतून उकलून नवे करूंक ताका साद आसा मोगाच्या भावा भयणांनो. आज हे तुझ्या आनी म्हजे भितर स्टोर जायचे. आज संवसारांत इतलें शिकाप आमच्या भुरग्यांक बरोवन गेला, तांकां जागो ना थंय. हे स्टोर करूंक जागो ना. अब्राहमान हे स्टोर करून दवरिल्लें. ताका 99 वर्सांच्या प्रायर भुरगो दिल्लो, इजाक दिल्लो वय मो वय की नाही, इल्ली जाप दिया वय. 99 प्रायर उत्तर प्रायाचेर भुरगो दिला म्हणी देवान काही सोड सोडलोय ताका भुरगो. परत देव कितें म्हणटा त्या भुरग्याक, तुवें कितें करीचें, म्हज्या लागीं हांवें कितें करीचें, बली भेटयचें म्हणटा. देवान सांगल्या कुडले इजाक लांकोडू कोयती पोतें घेवन भायर सरता की भायर सराना, भायर सरता. हांव आनी तूं खंय म्हणी जाल्ले जाल्यार एकूच पूत आसा आनी ताची गोमटी कातरी रे म्हणल्यार तिक्के राव देवा फाल्यां पळया म्हणटाले वय मू. अब्राहमान तशें म्हणलें ना, तेजे वयल्यान पुताक उलोवंक येता. पूत बापायक विचारता, डॅडी पप्पा कोयती आसा, लांकूड आसा, शेळी खंय आसा, वय की नाही. अब्राहम कितें म्हणटा, थंड राव रे, चुप राव रे, तें तुजें काम न्ही. शेळी हाडचें कोणाचें काम, तूं तुजें काम कर. देव तुजें काम, फादर जेरीन जायत्या पटी सांगलां वय मी उतार, तूं म्हजें काम कर, हांव तुजें काम. आमी देव कितें सांगता पळया तें केल्यार पुरो, आमकां कितें जाय तो करता. ही पदवी ताका आसली, ही सकत ताका आसली देवाक अब्राहमाक कळटा. 99 वर्सांच्या प्रायर 99 वर्सांच्या प्रायर जर तो म्हाका पूत दिवंक शकता, हाका बली दिल्यार, हाका समर्पित केल्यार परत तो म्हाका दिवंक शकता की सकाना म्हणचे पातळी आसा की ना ताका. आज ही आसा जे म्हणयो बुक वसवर 4:23 वळ वाच, प्रॉवर्ब चॅप्टर 4:23 वाच. पळया थंय सांगता पळया, तुजें काळीज जतनायेन राख म्हणटा. कित्याक, भोव जतनायेन तुजें काळीज राख, भोव जतनायेन तुजें काळीज राख. कित्याक तांतू आसा जिविताच्यो सरी. म्हणल्यार जें कितें तूं तुज्या काळजांत स्टोर करताय पळय, मनांत स्टोर करताय पळय, तें तुका कंट्रोल करता, तें म्हाका कंट्रोल करता. म्हज्या देवाक मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी आसा म्हणटाना तेंच म्हाका कंट्रोल करता. तें हांवें स्टोर केल्लें म्हज्या काळजांत, तें म्हाका धैर्य दिता. अब्राहमाच्या काळजांत हें आसलें, ताजें मन अशें आसलें. हांवें कालच्या शिकवणांत ती सांगलें. ताजो पुतनो लोट आसलो वय, अब्राहम आनी ताजो पुतनो लोट, दोगांयच्या आस्त बदी कितें जाता, सोडून वेता. सोडून वेताना दोगांयच्या काम करतल्या मदें कितें जाता, इल्लें घुसपा गोंदळ जाता, तूं तुमें जाता. वांटेकारचो संदर्भ येताना अब्राहम आपल्या पुतण्याक लोटाक कितें म्हणटा, तूं उजव्याक वेताय जाल्यार, तूं दाव्याक वेताय जाल्यार. एक फुडें वाचून काड बाय. उत्पत्तीचो बुक वसवर 13:9 वळ पळया. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 13:9 पळया. ताजें मन पळया अब्राहमाचें. सगळो प्रदेश तुजे मुखार आसा न्हय, तूं म्हजे तावन वेगळो सर. तूं दाव्याक वेताय जाल्यार, तूं दाव्याक वेताय जाल्यार हांव उजव्याक वेता. हांव उजव्याक वेता. तूं उजव्याक वेताय तूं जाल्यार उजव्याक वेताय जाल्यार हांव दाव्याक वेता. ताजो अर्थ कितें म्हळ्यार तूं कितें विंचून घेवन सोडताय पळय, उरलेलें तें हांव घेता म्हणटा वय मू. मन बरें आसा की ना, सांगा न्ही तिके. आमी आमचे आतां मालगडी आवय बापा या मालगडी मनशा कोणी अंतरले उपरांत आस्त वांटे करतना आमचें अशें मन आसा की बाबा तूं कितें जाय तें घे रे, बाये तुका कितें जाय तूं घे. तुवें सोडलेलें कोण घेता, आमी सांगता गी एक बोटी. आपल्या भावा भयण्यांक तुमी कितें सोडलां तें हांव घेता आमी म्हणटा गी. पळया मोगाच्या भाव भयण्यांनो, तूं कितें सोडताय तें हांव घेता. पूण हाज्या मुखार बरी स्टोरी आसा. अब्राहमान लोटाक पयलें स्थान दिलें, तुका कितें जाय तें विंचून काड आनी वच म्हूण. बरें म्हणून तो विंचून काडून गेलो, थंय बरें आसलें गी. अब्राहमान विंचुल्ल्या सोदोम आनी गोमोरांत उपरांत कितें जालें, तुज्या बऱ्या मनाक केन्नाय वायट करना देव. ताणें सोडलेलें अब्राहम घेवन गेलो, ताका वायट जालें गी. तो खंय गेल्यार ताजे आशिर्वाद पडलें. तूं सोडलेलें आनी उरलेलें घेताय पळय, ताजेर देवाचे आशिर्वाद आसा. कितें तूं बलात्कारान परसान तूं घेवंक आशेताय पळय, ताजेर देवाचे आशिर्वाद ना. चिंतून पळयचें आमी, खंय देवाचो आशिर्वाद आसा मोगाच्या भाव भयण्यांनो. सगळ्यांनी सोडलेलें. आयच्या वाचपा आमी आयकलां न्ही, तुमकांच तुमी एक ल्हान भुरग्या बरी केल्यार तुमी देवाच्या राजाक
योग्य जाता ते ल्हान आमकांच आमी ल्हान करचे म्हणल्यार आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवचे ताज्या जाणव्यान भरल्या उपरांत सगळें तो पळयता ताजेर पातयणी आसा सगळें तो पळयता म्हाका कांय पडोन वचना ल्हान भुरग्याक कांय खंत आसाय नेणट्या बाळाक कांय खंत आसाय ना सगळी ताजी गरज ताजी आवय बापाय करतात की करिनात जेजू मुखार तूं आनी हांव कांयच कळीत ना सोम्या तुवें दाखयल्या कडेन हांव वेता तुवें सांगलें तें करता म्हणटाना आमी तशें ल्हान भुरग्या बरी जाता सगळे आमचे गरजो तो सुदारसिता कंदार आसा न्ही जिणयेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिणयेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं जिणयेंतल्या हर एका गरजान विंचून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केलाय विंचून म्हाका काडलाय कुरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केलाय आपल्या पुतण्या मुखार तो खालतो जालो बापल्यो वय अब्राम बापल्यो खालतो जावन ताणें सोडिल्लें मिसून घेतना देवान ताका सोडलां गी सांडलां गी ताजें मन पळया मोगाच्या भाव भयणांनो आतां फाटी वच भायर रोमाकारांक बरयल्या पत्राक अवस्वर 12 आतां थंय वाच मन नवें करा बदलाक तुमची मनां नवीं जावं तुमची मनां नवीं जावं तुमचे जिणयेचें रूपांतर जावं तुमच्या जिणयेचें रुपांतर जावं आतां तुमी सांगा जिणयेचें रुपांतर संसार करता की जेजू करता कित्याक तुवें आनी हांवें संवसाराक वचून नजो संवसाराची साल आदारून नजो संवसाराच्या रिती रिवाजीन पडोन नजो गी म्हळ्यार केन्नाय तुज्या जिणयेचें रुपांतर जावंक संवसार सोडिना पूण जेजू तुका आनी म्हाका रुपांतर करता की करिना हें गरजेचें कित्याक तें आसा सांपल विस्तारून विवरून तो विवरण दिता कित्याक संवसाराची साल आदारूंक नजोगी संवसाराच्या लोकां फाटल्यान पडों नजोगी तांचो आमी पाटलाव करून वचों नजोगी म्हणल्यार आमच्या जिणयेचें रुपांतर जावन परत आमी देवाचें राज जोडूंक आमकां संवसार सोडिना ह्या खातीर गरजेचें आमकां रक्षण दिता संवसार गी जेजू कोण दिता मागीर हांगा पाटी यो जोम चवंजे लवस्वर 12 वळ 13 वाच रक्षण येता खंय तावन सडवण येता खंय तावन जैत येता खंय तावन पळया जॉन चॅप्टर 12 वर्स 13 वाच देखून काजराच्या मांडाच्यो सुड्यो त्यो घेवन ताका मेळोंक ते मुखार गेले आनी अशी बोब घालूंक लागले होसान्ना सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो सदैव इस्रायेलाचो राय आमी म्हणटाव न्ही रामाच्या आयतारा वेताव न्ही खंय वेता आमी रामा आयतारा वेतांगी वचना थोडी वचना थोडी अशी म्हणटात थोडी अशी म्हणटात जाऊन दी आमी ते कंतार म्हणटा की म्हणना होसान्ना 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 सर्गीच्या त्या देवा बापाक होसान्ना होसान्ना म्हणजे शब्दाचो अर्थ कितें देवातावन येता रक्षण देवातावन येता जैत देवातावन येता सकत सगळें सर्वस्व येता देवातावन रक्षण येता तुका देवातावन सडवण येता तुका देवातावन आशीर्वाद येता तुका देवातावन मोगाच्या भावा भयण्यांनो आता कजराच्या माडाचे चुडाते कोणी घेवन वचना आमी वेतना खंयच्या माडाचे चुडाते व्हरच्यो माडाचे व्हरचे वय मू कित्याक बायबलांत माडाच्यो चुडात्यो बरोवनात कित्याक खजराच्या माडाचे चुडात्योच जाय माडाचे जावंक नजो कितले जाण गल्पांत आसले म्हजे भाऊ भयणी कजराचो माड पळयलाय कसो आसता मोठो जावन वय मू आनी खजराच्या माडार खंयचेय एक सुकणें वचोन सलीसर बसोंक शकता की तातूंत कितें आसा चुडात्यांक आतां पळया आमच्या घरान एक 20-25 माड आसात ह्या 2 म्हयन्यांनी सुमार 500 नाल्ल खावन गेल्यात कोणें वागळांनी आमच्या कुशीन वागळां पाके हुंदीर आसात 500 नाल्ल खावन गेल्यात 2 म्हयन्यांनी पूण खजराच्या माडार खंयच्याय सुकण्यान वागळान हुंदरान ह्या पाक्यांनी वचोंक जायना कित्याक म्हळ्यार त्या चुडात्यांक कितें आसतात खांटे आसतात कोणेय खजूर वचोन चोर नाडूंक जायनात आमचे इंडियाचे बंगाली कोणी चोरूंक गेल्यार ते चोरूंक जायनात मोगाच्या भाव भयणीनो त्या रुखार चडोंकूच जायना आनी ताजे कांट्यांत नंज आसा कितें आसा नंज ते भिरांकूळ उलोवप सोसूंक जायना याग
आणि खजराचे माड तुम्ही गल्फांत पळयल्यात जाल्यार कितले ताका वारें वदाळ. आतां गल्फांत आसा न्ही की समर आनी विंटर सिजन येवच्या पयलीं 4 दीस या 5 दीस भिरांकूळ वारें धूळ उडटा वय मू वय की न्हय. भिरांकूळ वारें जड आसता, सिजन चेंज जाताना. आणि ह्या खजराच्या माडांक कितले वारें लागल्यार ते इल्लेशे भागवतात वरतू ते उस्तोवन पडनात. आमच्या नारळांच्या माडा बरी मूळ समेत ते उस्तोवन पडनात. खजराचे माड इल्ले वारें लागून खाली इल्ले भागवतात. 4-5 दिसा उपरांत ते वारें काबार जाल्यार परतून त्याच जाग्यार येवन ते नीट जातात. देखून खजराच्या माडाचे चुडाच्यो कित्याक घेवचे की म्हणल्यार आपणाकच देवाक समर्पित जाल्लो मनीस रुपांतर जाल्लो मनशाक कितले कश्ट दुख विघ्न अनवरां संवसारांत आयल्यार तो इल्लो भागवल्यार परत्यान तो तसोच नीट जाता. सरस्परा देव ताका परत्यान तसोच नीट करता. तुजी जिणी सरस्परा ते रुपांतर जाला जाल्यार म्हजी जिणी रुपांतर जाला जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणी. आता पाटी वसबे रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्राक निमाणे वास. तुमचे जिणयेचें रुपांतर जावं, तुमच्या जिणयेचें रुपांतर जावं तवळ तुम्ही देवाची कुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात. देखून हांवें सांगचें मोगाच्या भावा भयणी, जिणयेंत एक काम करा. देवाक केन्नाय सोदून वचनाका. देवान तुका सोदून येवच्या बरी एक जिणीची. केन्नाय तुवें हांवें देवाक सोदून वचूं नजो. देवान खुद्द आशिर्वाद दिवच्या खातीर ताणें तुका आनी म्हाका सोदून येयची. तो केदाळा सोदून येता तुज्या जिणयेचें रुपांतर जावन संपूर्ण ताका समर्पीत जाताना तुवें देवाक सोदून वयची गरज ना. तो खुद्द तुका सोदून येता आनी तुका आशिर्वादांनी तुजें जिवीत भरता. आमी कितलीं वर्सां देवाक सोदून काडल्यान, कित्याक आमचें रुपांतर जायना, आमचें समर्पण ना, आमची मनां नवी जायनासतना कितलीं वर्सां आमी सोदून कांय फायदो ना. देखून हांवें कालच्या शिकवणेंत ती सांगलें, तुजी सिनियरिटी पळोवन देव तुका आशिर्वाद दिना. तूं एक प्रिचर म्हूण सांगून तुका देव तुका आशिर्वाद दिना. हर एका शुक्रारा शनिवारा खळा नासतना तूं रिती रिगेताय म्हणून देव तुका आशिर्वाद दिना. तुजो भावार्थ पळोवन देव तुका आशिर्वाद खंडीत दिता. आशिर्वाद दिवचें देवान भावार्थाचेर मोगाच्या भावा भयणीनो. खंडीत तुका आनी म्हाका आशिर्वाद आसा. देखून आज मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां देवाची विसर पडल्या. या थोड्या पावटी आमी देवाक विसरात देखून आमी आशिर्वाद होगडयता. देवाची विसर केन्नाय तुका आनी म्हाका पडोंक नजो म्हणटा देवाचें उतर. आमकां एक बरी जिणी, समाधानाची जिणी, संतोषाची जिणी जायची जाल्यार थोडे आमी विसरोंक आसा, थोडे आमी विसरोंक नजो. जिणयेंत थोडे आमी विसरोन सोडिची. या थोडे आमी विसरोंकच नजो. कितें आमी विसराचे, कितें आमी विसरोंक नजो पळया. कितें आमी विसरोंक नजो ह्या विशयांत आमी पयलीं आयकुया. देवाच्या आशिर्वादाची जिणी तुजी आनी म्हजी जाय तर कितें आमी विसरोंक नजो तें आमी पळया. जेरेमिया प्रवादीस बूक ऑफ वर्स 2:30 आनी 2 वास. जेरेमिया चॅप्टर 2:32 वास. सली आपलो शिंगार होकोल आपली कमरपट्टी विसरत गाय, पूण म्हजी परसां अगणीत दिसात हांव म्हाका विसरल्या. देव हांगा एक चुरचूर बरी उलयता. म्हजी परसां, म्हजी भुरगीं म्हाका विसरल्यांत म्हणटा. केदाळा मनीस देवाक विसराता. मनीस एकच सुखान आसल्या वेळार देवाक विसराता वय मू. या चड दूख ताका येतना तो देवाक विसराता. हांवें ह्या म्हज्या भावार्थी जिणयेंत ह्या 15-16 वर्सांत हांवें पळयलां. थोड्यांक कश्ट आसतना देव जाय, रीण आसतना मागणें जाय. ह्या कश्टांच्या वेळार तांकां देव जाय, रितीर जाय, सगळें जाय. पूण केन्ना एक पडी कश्ट गेले पळया, निवारले पळया, मागीर ते येवचे बंद करतात. आमकां देव कसो जाला गोत्ता साय तुमकां. आमी पळया पावस येयल्यार सत्री उक्ती करता वय मू. सत्रेचो उपयोग करता. पावस रावल्याक फुडें सत्री कितें करता. काडून म्हळ्यार पोड्यांची. आमकां देव थोड्या जाणांक तसोच जाला. पावस आयल्यार आमी सत्री उक्ती करता. पावस रावल्या तक्षण आमी सत्री काडून म्हळ्यार उडयता. त्याच प्रकार आमकां थोड्यांक देवाक आमी अशें उपयोग करनासा. गरज असल्यार मात्र, ना जाल्यार आमकां ताजी विसर पडटा. देव सांगा म्हणटा म्हजी परज म्हाका विसर, म्हज्या परजेक म्हजो विसर पडला. पूण आमकां देवाचो विसर पडला गी ना वय मू. पळय आमी सोदून आयल्या ताका. सुमार तेंपा उपरांत दुखतें जाल्यार पळय आमी सोदून आयल्या. सांगतात न्ही आमी कोंतार केदाळी, सोदून तुका आयलो सोमिया तुज्या घरी पावलो, कांताव आसलो धनिया उजवाड तुजो. आतां आज तुमी सकाळीं जावन देवाक सोदून ताजो उगडास दवरून आयल्यात.
कितली सदां तुमकां उगडापी जालें की जावनात. काल सकाळी जावन ऐका ब्रदर स्टॅनीची शिकवण, पाद्राबाची शिकवण, आता या तिसऱ्या शिकवण कितली सतां आमकां उगडापी जाल्ल्या बरी. देव आमच्या उगडासांत आसतना आमकां कितल्या बऱ्यान जिवीत पळया. आज कितली मन आमची नितळ जावनात गी देवाचे उतार ऐकून. पळय कितली जाणांची मन आमची नवी जावनात गी देवाचे उतार ऐकून. पळया कितलें बरेपण आसा पळय देवाचो उगडास आमी दवरून ताका सोदून येताना. कशें देव तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद घालता पळया. म्हाका एक बारी चुरचुऱ्याची गजाल कितें गे म्हणल्यार म्हाका एक बडी चुरचुरे बघतात. चुरचुरे बघून हांवें परत परत हें सांगचें. थोडी तांच्यो गरजो जाल्ल्या उपरांत, तांची कामां जाल्ल्या उपरांत, कित्या खातीर ती आयिल्लीं तें जाल्या उपरांत देवाक विसरूनच सोडन संपूर्ण मागीर संवसाराक. म्हज्याच गांवची एक भयण केदाळारी हांव तिचो उगडास करता. कितले कश्ट तिका आसले. तिने तिजे म्हणलेलें घर नातलें, भुरग्यांक घर नातलें, लग्न जावंक नातलें, कांयच नातलें. कळनासतना 7-8 वर्सां ती आयल्या. येवन देवाचे आशिर्वाद तिजेर पडला. केन्ना पळय आमी देवाक वळखून चुरचुरोन येता. खंडीत देव आशिर्वाद करता की करिना. इस्रायल परजेक तशेंच देव चलयतलो. केन्ना परजा चुरचुरतेली आनी देवाक उलो मारतली तो आशिर्वाद करतलो. केन्ना आशिर्वाद मेळटले ती परजा ताका विसरातेली. तशेंच लोक थोडो हांगा आसा. ती भयण आतां एक 8 वर्सां आयल्या देवान तिजेर इतलें आशिर्वाद घाला. तिजें व्हडलें घर जालें, भुरग्यांचें घर जालें, गाडयो आयले, सगळें आयलें. आतां ती भयण मागण्याक येवचें सोडा, हांगा येतल्या लोकांक ती आडयता. तुमी जाणात गी हांगा येतल्या लोकांक वो तुमी खंय वयतात, मुल्की वयतात गी, वो इतल्या पयस काल्याक वयतात. हांगाच लागीं आसा न्ही, कलमाडी आसा न्ही, थंय वसा. अळे थंय आसा न्ही, थंय वसा. हांगा येतल्या लोकांक ती आडयता. तिका देवाची विसर पडला की पडोना? पडला. आज देवाचे आशिर्वाद जोडलेल्या उपरांत तुका आनी म्हाका विसर पडोंक नजो. दैत्यांक हे जिणेंत घडता. अशें जावंक नजो मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार आमी सलवातां परतून जावंक पुरो. देवाक सोडून तुवें आनी जिवचें बरें आसा गी ना. आमी परत्यान सलवातां, परत्यान आमी पडटा देवाक सोडिल्ल्या वेळार. केन्ना आमकां विसर पडटा पळया तेन्ना आमी सलवातां. देखून पुर्विल्या इस्रायल परजे की देवाने कायदो दिला. कसलो कायदो पळया. द्वितीय नियम 6:12 वळ वाच. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 6:12 वाच. एक कायदो दिला देवाच्या परजेक. कसलो कायदो ऐका. तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो सोडयल्ल्या सर्वेस्पराक विसरन अशें सत्राय गे. आमचो देव कोण? सोडोवचो देव. आमकां सोडयला की सोडोना. तुम्ही आता थोडी वर्सां देवाची वळख जावच्या पयलें ह्या भावार्थी जिणेक येवच्या पयलीं आमची जिणी कशी आसली वय मू. उगडास आसा मू. कितले कश्ट घेवन आमी पयल्या दिसा हांगा आयिल्ल्या वय मू. कसले खंत घेवन आमी हांगासर आयिल्ल्या वय मू. कसलें रीण घेवन आमी आयिल्ल्या, कसलें दूख घेवन आमी आयिल्ल्या हांगा पयिल्लें. आतां ते सोम्यान सगळें पयस केलां की करूं ना, केलां की करूं ना. पळया तो उगडास दवरा म्हणटा. तो उगडास करा म्हणटा. कालच्या पोरच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगला. आज आमी काली म्हाका धरना हांवें सांगचें. आमी येता बसता उठता आनी वेता वय मू. वय की न्ही. हांगा कितल्या जाणांची सेवा आसा गी ना. कितल्या भावा भयण्यांची सेवा आसा गी ना. हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां. फादर जेरीच तांचे सांगता मेळोन सगळो दीस कामार आसतात. ह्या सेवेचो उगडास दवरा म्हणटा. पळया मनशांनी केल्ल्यांची सेवा वरेक आमी विसरूंक ना. तर कालची शिकवण आयकला तुम्ही वय आयकल्ल्यांक कळीत आसा कितल्या रितीची सेवा हांगा जावन आसा. आमी येता बसता उठता आनी चलता. पूण त्या सेवेचें फळ आमी बघून आसा. हांवें हाज्या पयलीं सांगलां हें हॉल हांवें बांदलां गी, मागीर काफें दवरलां गी, हें म्हजी गी हांवें मांडून हाडलेलें गी. कोणें केलां? फादर जेरीन. तांच्या सेवेचो फळ कोणाक? म्हाका. पळय आता तुम्ही येताना कद्याला घेऊन आयल्या ते कोणे दवरला? पळय सेवेचो फळ आमी बघून आसा मोगाच्या भाव भयण्यानो. तशेंच देवान तुज्या रिणांतले तुका सोडयलां, तुज्या कश्टांतले तुका सोडयलां. तुका भुरगे नातलेल्या वेळार रडो रडोन तूं आयलाय, समाधान नातल्या वेळार रडो रडोन तूं आयलाय आनी तुका आज ताणें सोडयलां. तर तुका उगडास ताजो वसाजे गी, तुका विसर पडाजे गी. कशें इजिप्तांतल्या परजेक गुलामपणांतले सोडयलां आमकां देवान सोडयलां की सोडूं ना. ताज्या पुताक धाडणे आमकां ताणें पत्तांतले सोडयलां, मेळ्यांतले सोडयलां, शिरापांतले सोडयलां. आमी म्हणटा न्ही ते कंतार बरयलां न्ही पाद्र्याबान, जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका न्ही तुका.
जेजू सोडयता, जेजू सोडयता, जेजू सोडयता, म्हाका न्ही तुका, तुका न्ही म्हाका, जेजू सोडयता. आमचो देव खंयचो देव? सोडोवचो देव. आमकां गुलामपणान घालचो देव न्हय. पळया न्ही, आमचो देव सोडोवचो देव, आमचो देव सुटका दिवचो देव, आमचो देव रक्षण दिवचो देव. देखून मोगाच्या भाव भयणी, तो तुका आनी म्हाका सोडयता. मात्र न्हय, इजाया प्रवादीचो बूक अवसर 40 आनी 4 बोळी 1 आनी 2 आयका. आयजाया चॅप्टर 44 वर्स 1 and 2 आयक. पळय आमच्या देवान आनी कितें केलां. जाकोबा, म्हज्या सेवका, हांवें वेंचून काडलेल्या इस्रायेला, आयक. आयक, जाकोबा म्हज्या सेवका. कितलो अर्थ आसा पळय. जाकोबा म्हज्या सेवका, हांवें विंचून काडलेल्या, आतां आयक, कान उक्ते करना आयक. सर्वेस्परान तुका रचला, सर्वेस्परान तुका रचला, आवयच्या गर्भान तुका आकारला, आवयच्या गर्भान तुका आकारला, आनी तो तुका आदार दिता. ताजी तुका विसर पडल्या गी, तुका रचलेल्याची, तुका आकार दिल्ल्याची, तुका गर्भांत मांडून हाडलेल्याची विसर पडल्या गी. पळया, देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो, ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो, कुडीन म्हज्या भरला स्वास जिवासो, संसाराक हाडला घुरतो मोगासो. कितल्या बरी कांतारा बरयल्या निंगी पाद्रेबान. पळया उतरांत 7 पळया. ताणे तुका घडला, आकारला, गर्भान दवरला, आज राखून पोसोन सांबाळून आंगावर खाण सोडलांगी सोडू ना म्हाका, तुमकां सोडलांगी सोडू ना. पळया, आपल्या देवदूतांक धाडन, मुखल्यान पटल्यान उजव्याक आनी देवाक तुका रक्षण दिवन, तुझे पांय फतराक आदला नातल्या बरी तुका राखून हांगा हाडलांगी हाडू ना. आमी जिवी जिवी साक्ष देवाक. पळया मोगाच्या भाव भयण्यानो, कित्याक देव सांगता पळया, देवाक विसर, थोड्या लोकांक देवाची विसर पडला. मनीस हें चिंतिना. मनीस हें पुरा देवाची कार्यां चिंतना, तो केन्नाय देवाक सोडून वचोंक साध्य ना. देवाची अगणित कार्यां, विस्मीत कार्यां ताच्या उगडासांत आसल्यार केन्नाय मनीस देवातान पयस सराना. वास बाय मुखार. तोच सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जाकोबा म्हज्या सेवका, हांवें विंचून काडलेल्या जेशुरूना भिये नाका. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, रचला, पोसला, विंचला, विंचूनय काडला म्हणटा. आनी हांगा बरें काण, ह्या परिस्थिती काण तुका आनी म्हाका ताणें पावयला. देखून आमी एक एक पाटी खोटी मनशां म्हणटा वय मू, थोड्यांक आमी खोटी म्हणटा वय मू. निजाकी खोटी म्हणल्यार कोण? ऐका देवाचे उतर कितें म्हणटा. किर्तनाचो बूक अवस्वर 9 17वी ओळ ऐका. खोटी मनशां म्हणल्यार कोण? नसती मनशां, नसती मनशां देवाक विसरतात ती सगळी राष्ट्रां पाताळांत वचून पडटली. पळया, नसती आनी खोटी म्हणल्यार कोण गे म्हणल्यार कोणाक देवाची विसर पडला. पळया, हे पुरा देवान म्हजे खातीर केला म्हण कोण विसरून गेला. पळया, तसल्या मनशांक नसती आनी खोटी म्हणटात मोगाच्या भाव भयण्यानो. नसती म्हणल्यार कोण? देवाची विसर पडलेली. खोटी म्हणल्यार कोण? देवाची विसर पडलेली. ताणी वयर वेता म्हूण चिंचे नाका, ती खंय वेतात खंय. पळया, पाताळाक सकला. देखून देवाची विसर तुका आनी म्हाका पडोंक नजो म्हणटा देवाचें उतर. आमची मनां नवी जाताना जिणेचें रुपांतर जावन आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना तुका आनी म्हाका विसर पडना. आमच्या चालीची, आमच्या करण्यांची, आमच्या हर एका जिणेची जबाबदाऱ्यांत आमी आसता. देवा सांगात आमी आसता मोगाच्या भाव भयणीनो, असली जिणी जिवंक. मुखार वाच किर्तनाचो बूक अवस्वर 50 आनी 22वी ओळ वाच. साम 50 वर्स 22 वाच. देवाची विसर पडलेल्यानो, देवाची विसर पडलेल्यानो 17 घेया. 17 घेया. नंतर हांव तुमच्यो विधवावळ्यो करतलो तेन्ना तुमकां निवारूंक कोणूच आसचो ना. कन्नडा बायबलांत तुम्ही वाचल्यार हे उतर तुमी पिंजून घालता म्हणटा. अशें दर्गेन पिंजून घालता म्हणटा. खरीद बिडूत तेने म्हणून देवाची विसर पडलेल्यानो ऐका म्हणटा. देखून सकाळी पाद्रेबांनी तो उल्लेख केलो. हांवें आमच्या दिलपीन बायान साक्ष दिली, तुमी आयकली वय मू. तिच्या हर एका उतरान तिणें कोणाक मुखार दवरलो. पळया न्ही, तिचे कातीन तावन, हाडान तावन, आस्पत्रेत तावन, घरांत तावन, पुरान तिचो भावार्थ तिच्या उतरान दिसून येता. पळया कसो जेजू कशें मुखार दवरून ती उलयता. पळया
पांय मोडल्यारी हॉस्पिटलाक गेल्यारी इतली दूख भोगल्यारी तिका देवान केल्ल्या बऱ्यापणाची विसर पडला गी ना. कश्टांच्या वेळारी आधार दिल्लो कसो उगडास आसा पळया. जायती मागण्यांक वेताल्या मनशांक सांगतात न्ही ओ तुका ताप आयला की मागण्यांक वेताल्यांक ताप येता गी. हेंच भुरगीं आतां तुमचे मुखार बसून वाचून आसा बावार्थाक साक्ष दिवन आसा. ह्या भुरग्याक मारेकार पिडा आयली वय मू आयली मू. पूण पिडा आयिल्ल्या भुरग्याक एका स्त्रियेन सांगलें खंय तुमकां मागण्यांक वेताल्यांक येता गी पिडा. पिडा येता हांवेंय म्हणचें पिडा येता पूण त्या पिडेंतल्यान तो निवारता. निवारण साक्ष दिला की दिवनाच. पळया आमच्या कुड्ड्या भावार्थ आसल्यांचे दोळे कशे उक्ते जायचे पळया. कित्याक म्हळ्यार जायत्यान ह्या भुरग्याची मॅसेज आयकून युट्यूबार सुमार 7,000 लोकां वयर आयकली. ताजी मॅसेज आयकून कितल्या लोकांनी म्हाका फोन केले आनी सांगलें एंड्रू त्या भुरग्यातून आमी शिकाजे म्हणून. ताजेतान तुजो आनी म्हजो भावार्थ शिका चडाजे म्हणून. कित्याक म्हजो देव मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी आसचो देव. म्हज्या देवाक तें बळ आसा. म्हज्या देवाक ती सगत आसा मोगाच्या भावा भयणी. असल्या देवाक विसरा तेल्यांची जिणी वीद वावळ्यांची जातली म्हणटा देवाचे उतर. पूण देवाचो उगडास धर तुमी जियेतना देवाच्या आशिर्वादां बेसावां तुजेर आनी म्हजेर आसात. तातूंच किर्तनाचो बूक आवास्वर 119 50 आनी 7 वळ वाच. Psalm 119 verse 57 वाच. सर्वेस्पर म्हज्या दायजाचो वांटो सर्वेस्पर म्हज्या दायजाचो वांटो तुझे उतर पाळटलो म्हूण हांव भास दितां. पळया आनी कसो दावीद राय भास दिते आसा पळया. म्हज्या बायल्या भुरग्यांचो कुटुंबांचो आनी म्हजो वांटो मेळना जाल्यार होडना म्हणटा. दावीद रायचो वांटो कोण सर्वेस्पर म्हज्या दायजाचो. आमी दायजा फाटल्यान लढाई झगडे करनासता न्ही वांटो जाय म्हणून. पूण दावीद राय देवाक वळखाल्लो ताच्या एकवटांत रावून जियेल्लो दावीद राय म्हणटा म्हाका कुटुंबांच्यांनी आस्त दिना जाल्यार होडना. म्हज्या कुळयेचें दायजाचें कांय म्हाका मेळना जाल्यार होडना. म्हज्या दायजाचो वांटो कोण म्हणटा तो सर्वेस्पर. आमी हांगा आयच्या वाचपांनी आमी आयकल्ल्या बरें आमी सकयल्या वस्तू खातीरच लढाई झगडे मोसोर राग स्वार्थ धरनासाव. दावीद रायक ते कांयच पडोवन वचोना. तो सीदा म्हणटा म्हजो वांटो सकयल कांय ना. म्हजो वांटो खंय आसा वयर आसा. सर्वेस्पर म्हज्या दायजाचो वांटो आनी तुज्या उतराचे म्हाका विसर पडोना म्हणटा. परत वाच. सर्वेस्पर म्हज्या दायजाचो वांटो सर्वेस्पर म्हज्या दायजाचो वांटो तुझे उतर पाळटलो म्हूण हांव भास दितां. पळया तुजी विसर पडना म्हण हांव भास दितां. तुजें उतर आयकतलो म्हण तुका भास दितां. तुजें उतर हांव पाळटलो म्हण तुका भास दितां म्हणटा तो. आनी असली भास तूं दिताना सर्वेस्पर जाता तुज्या दायजाचो वांटो. सोम्या तुजें उतर हांव आयकतां वचतां पाळटा म्हूण भास दिताना सर्वेस्पर जाता म्हज्या दायजाचो वांटो. आतां आमी आयकलें न्ही उतर तुजें हांव आयकतां. उतर तुजें हांव सत म्हणटां. उतर तुजें हांव आयकतां. उतर तुजें हांव उतर तुजें हांव दितलो. उतर तुजें हांव घेतलो. उतर तुजें हांव दितलो. उतर तुजें हांव. आमी हांगा पळय एकामेका उतार दिता आनी एकामेका बसून आयकता वय मू. पळया भास दी तुज्या जिणयेन. सोम्या हांव आयकता मात्र न्हय हांव उलयता मात्र न्हय हांव पळता म्हण तुका भास दिता म्हण. पळय कशें तुजेर आशिर्वादां देवाची देवोन येतात. कशें तुका दार उक्तें जाता पळय. ಆತನ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನಡೆಯುವ ಬರಿಗೆ ಆತನ ಮಾರ್ಗಗಳು ಸರಾಗವಾಗಿವೆ म्हणटा ಕನ್ನಡಾन. ताजी कुशी कर तुवें जियेताना ताजे कुशे प्रकार तुजो जीवन आत्म तुवें सांबाळताना आशिर्वादां तुजी पाट धरनेतेली मोगाच्या भावा भयण्यानो. देवाक केन्नाय तुका सोदून वचूंक पडचें ना. देव तुका सोदून येतलो. असली विसर तुका पडना जावं जिणयेंत. भास दी तुज्या देवाक हांव आयकतां कितें तें पळता म्हज्या जिणयेंत. आनी ते दाळा मुखार पळया पाळता कितें जाता पळया पाळिल्ल्या वरवीं 61 वास तातूंच 119 व 61 वास. नसत्या मनशाच्या पासान हांव सांपडलो जाल्यारी तुजें धर्मशास्त्र हांव विसरचो ना. पळया न्ही तो कसो म्हणटा नश्ट्यांच्या
खोट्यांच्या म्हळ्यार कोण तुझें धर्मशास्त्र पाळिनात, देवा तुझें उतर पाळिनात, तस जाल्यार हातांत हांव पडलो जाल्यार कोण राखता ताका? कोण राखता ताका? परत वाच बाय. नसत्या मनशाच्या पासांत हांव सांपडलो जाल्यार हा, एखाद्या वेळा हांव नश्ट्यांच्या खोट्यांच्या कोणाक तुजी विसर पडल्या पळय, तस जाल्यार लोकांच्या हातांत हांव पडलो जाल्यार तुझें धर्मशास्त्र हांव विसरचो ना. न्ही एक पटी आमी दिसपडट्या ग्रासा खातीर आमी आसां, आमी भाऊ भयणी जायते दिसपडट्या ग्रासा खातीर आमी परगांवांक वेता, गांव सोडून वेता, कामांक वेता, आमी आमची गरज घेवन वेता, पूण संवसाराचो लोक आमचो फायदो उठयता वय मू. नश्ट्यांनी खोटी देवाची वळख नासलेली मनशां वरवीं कितले कश्ट दग्ध मोगाच्या भावा भयण्यानो गांव सोडून परगांवांक गेल्ल्यांक, कामांक गेल्ल्यांक, कंपनीक गेल्ल्यांक भोगूंक मेळटा. पूण देवाचें उतर पाळणें तूं आसतना असली नश्टी खोटी कितल्या तुज्या विरोध आयल्यार कोण राखता? देखून आमी केदाळार आमी देव म्हणचो, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका. आनी एक पटी वाच बाय ती वळू. नसत्या मनशाच्या पासांत हांव सांपडलो जाल्यार नसत्या मनशांच्या पासांत हांव सांपडलो जाल्यार तुझें धर्मशास्त्र हांव विसरचो ना. पळया आतां एक दाखलो पळया. वो दावीद राय नसत्या मनशांच्या हातांत पडटा की पडना? खोट्या मनशाच्या हातांत पडटा की पडना? कोणाच्या हातांत पडटा तो? ताच्या जिवाचो दुस्मान कोण? साऊल राय. सावलाच्या जिवाचो दुस्मान, हाचें बरेपण ताका पळोवंक जायना. सरेस्परा देवा नाका इस्रायलाचो राय म्हूण सांगून अभिशेक केला, हें सावलाक पळोवंक जाता की जायना. आतां हाज्या जिवाच्या फाटल्यान तो पडला. पूण मोगाच्या भावा भयणी सावलाच्या जिवाच्या फाटल्यान पडला. आनी एक दीस आमी पवित्र बायबल आतां वाचला वय मग, आतां ते पुरा म्हाका काडूंक वेळ ना देखून. एक दीस दावीद राय वो साऊल राय दावीद रायच्या फाटल्यान पडला आनी दावीद राय ताका चुकोवन वचोन आसा. अशेंच एक दीस आपल्या कुडीची गरज तीरसूंक तो एका मुल्यार वेताना वो साऊल राय आसा पळय ताच्या हातांत पडटा की पडना? ताजो दुस्मान ताच्या हातांत पडटा दावीद रायाच्या. पूण नश्ट्यांनी खोटी मनशां धर्मशास्त्र पाळच्या मनशाच्या हातांत पडल्यार देव कसो राखता म्हणजे एक दाखलो पळया. सामुएलाचें पयलें पत्र 20:6 वळ 8 आनी 9 पळया. वो साऊल राय हाज्या हातांत पडटाना वो कितें करता पळया. कशें धर्मशास्त्रांनी देव हाका राखता पळया. देवाची जाणवाय ताका कशी राखता पळया. 1 Samuel chapter 26 verse 8 आनी 9 वाच. अभिशायन दाविदाक म्हळें, आज सर्वेस्परान तुज्या दुस्मनाक तुज्या हातांत घाला. ताजो दुस्मान कोण? साऊल राय. वो साऊल राय आज्याच जिवाच्या फाटल्यान पडुल्लो, पूण सरेस्पर देवाचे निर्मणे दुसऱ्यांत आसता. आतां दुस्मानाच्या हातांत पडला. देखून दावीद रायचो मनीस कितें म्हणटा ताका पळया. आज सर्वेस्परान तुज्या दुस्मनाक तुज्या हातांत घाला. अळे तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातांत घाला. हांव ताका आतां बाल्याच्या एकाच मारान धरणीर खिळायता. बाल्याचो एकच मार हांवें सोडल्यार पुरो, ताका धरणीर हांव वाड घालता. हांवें ताका 2 पावटी मारची गरज पडची ना. 2 पावटी हांवें ताका बाला उबारची गरजच पडची ना. एक मार तसो आसा म्हजो. पूण दाविदान अभिशायक म्हळें, पळय न्ही गी देवाच्या उतराक पाळो दिवचो. आपणाकच देवाक समर्पित जाल्लो दावीद राय देवाचो मनीस कितें म्हणटा? ताका मारी नाका. ताका मारी नाका. कित्याक सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हात उबारतल्या क्यास्त मेळनासतना वसत. मोगाच्या भावा भयण्यानो पळया, तो जावंक पुरो म्हजो दुस्मान जाल्यार सरेस्पराचो तो अभिशिक्त. देवान ताका मागला, तेल आयला आनी ताच्या परदेचो राय जावन विंचला. देखून हांव ताचेर हात उबारूंक फावो न्हय. नसत्या आनी खोट्या मनशा विरोध पाता करूंक ताका सोडता की सोडिना. दुस्मानाचो जीव काडटा की तो काडिना. आज आमी पळया, आमी उतरांनी कितल्या देवाच्या सेवका विशयांत आमी उलयता, सेवकाची आमी निंदा करता, सेवकाची आमी खबरो करता. आज पळया अभिशिक्त मनशांक, देवान विंचून काडलेल्या मनशांक मोगाच्या भावा बेडेनो हात लावंक वचनाकात, उलोवंक वचनाकात. ह्या दावीद रायतान तुवें आनी हांवें शिकायची.
ताज्या दुस्मान जाल्यार देवान विसरलो मनीस, देवाचो अभिषेक्त मनीस हात लावंक नजो, उलोवंक नजो. देवाची विसर कोणाक पडल्या पळया ते मात्र देवा मनशा विरोध, देवाच्या सेवका विरोध उलयतात. देव तुज्या उगडासांत असल्यार, देवा सांगता तुजी जीण एकवटांत असल्यार तूं देवाच्या अभिषिक्तांक हात लावंक वचनाय, त्या मनशा विशयान तूं उलोवंक वचनाय. पळया ताका पाताक करचें कशें रावयता पळया. आता पाटी येवन वाच 1 Samuel chapter 24 verse 7 वाच. सामुएलाच्या पहिल्या पत्रा वसवर 20 आणि 4 7वी ओळ वाच. ताणे आपल्या मनशांक म्हळें, पळया जीव काडचो सोडा, भालो मारचो सोडा. तो आपल्या मनशांक म्हणता, म्हज्या धन्याक, म्हज्या धन्यांक, सर्वेस्पराच्या अभिषिक्ताक, सर्वेस्पराच्या अभिषिक्ताक असली करणी करूंक, हा. ताचेर म्हजो हात उबारूंक सर्वेस्पर म्हाका निर्मिना सांव. कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिषिक्त. पळया मोगाच्या भावा भयण्यानो, तो ताज्या मनशांक सांगता ताज्या विशयात उलयनाकात, ताज्या खबरेक वचनाकात, ताका हात लावंक वचनाकात. त्या मनशांकी तो आडयता आणि तोय त्या वायट करण्यांत तो पयस रावता. देवाच्या मनशा विरोध, अभिषिक्ता विरोध, त्या देवाच्या सेवका विरोध तो उलोवंक वचना. आमी देवाच्या उतराक पाळो दिवन चलताना हे देवाचें उतर आसा पळया, ही देवाची नीत आसा पळया. तुका वायटातावन, म्हाका वायटातावन राखता. आमकां चुकोवन पडोवंक सोडिना. समर्पित जिणी, मोगाच्या भावा भयणीन रुपांतर जाल्ली जिणी, तुजें नवें मन परतान वायटाक पडना. कसो ताका राखता पळया. मात्र न्ही आनी कितें आमकां विसर पडोवंक नजो. इसाया प्रवादीचो बूक 60 आणि 5 11वी ओळ. कितें तुका आनी म्हाका विसर पडोवंक नजो, कितें आमी विसरोंक नजो. ऐका, पूण सर्वेस्पराक सांडटेल्या, सर्वेस्पराक सांडतेल्या, म्हजो पवित्र पर्वत विसरतेल्या, ताजो पवित्र पर्वत तुवें आनी हांवें विसरोंक नजो म्हणटा देवाचें उतर. आता तुमी सांगा, सर्वेस्पराचो पवित्र पर्वत म्हणल्यार खंय? खंय खंय आसा? सर्गार ना, हांगाच आसा. वच्चो सर्वेस्पराचो पवित्र पर्वत. आमी एकामेका सांगाता मेळोन खंयसर सभा आसा पळय. आतां आमी सांगाता मेळ्ळ्या मू, वो सर्वेस्पराचो पवित्र पर्वत. तुवें आनी हांवें सांगाता मेळोन आराधन करचो जागो. जेजून सांगला न्ही, सांगो ना, खंयसर 2 वा 3 म्हज्या नांवान 1000 आसतात थंयसर हांव. आता 2 या 3 तुमी जाणात संवसारी रितीनी सांगाता मेळचे आसात की ना. मर्डर करूंक, चोरी करूंक, रॉबरी करूंक, कोबरो उलोवंक, मोसोर करूंक 2 वा 3 सांगाता मेळटात. थंय जेजू आसा की ना? न्ही जाय की 2 वा 3 म्हळ्यार कोण जायची? तूं देवा विशयांतली सता उगडापी जावंक, जेजूची शिकवण घेवंक, ह्या जेजूची जिणी आपणावंक, ताच्या एकवटांत खंय 2 वा 3 जाणां जातात थंयसर जेजू आसा. देखून आता 2 वा 3 सांगाता म्हणून चोरूंक वेताना जेजू आसा म्हण चिंती नाकात. खबरो करूंक वेताना जेजू आसा म्हण चिंती नाकात. कोणाक एकल्याक वायट करूंक तुमी उलयताना जेजू आसा म्हण चिंती नाकात. 2 वा 3 म्हणल्यार देवा विशयांतली 7 जाणां जावंक जर तुमी 2 वा 3 सांगाता मेळतात थंयसर जेजू आसा. आणि पवित्र पर्वताची विसर तुका पडना जावं दी म्हणटा देवाचें उतर. खंयसर देवाचें आराधन जाता, स्तुती आराधन जाता, महिमा जाता. आणि आज कित्याक वो पवित्र पर्वत म्हळ्यार हांगासर तुमकां देवाचें उतर मेळटा की मेळना? कोण उलयता हांगा? ह्यो पवित्र पर्वत विसरोंक नजो म्हणटा देवाचें उतर. देखून पवित्र पर्वत म्हळ्यार वयर सरकार ना. खंयसर आमी सोम्याच्या नांवान जमो जाता म्हळ्यार थंयसर पवित्र जागो. सोम्यांक खंयसर महिमा जाता, उतर परगट जाता, ताजेर स्तुती आराधन जाता, थंयसर पवित्र जागो. मोगाच्या भाव भयणांनो, पवित्र म्हळ्यार एकलोच कोण तो? आमी म्हणटा न्ही, पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर, ताचें नांव सदैव जावं आता आनी सदांकाल. पवित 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 दळबारांचो, ताचें नांव सदैव जावं आता आनी सदांकाल. कित्याक म्हळ्यार कितले आमी सांगाता मेळटा, कितले आमी ताजी स्तुती करता, महिमा दिता, कितले आमी ताका परगट करता, आयकाता, तितल्यांच ताजें नांव पवित्र जाता की जायना? हें भोव गरजेचें. जेजून म्हणलें न्ही, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव
पवित्र जावं. ह्या पवित्रपणात आमी भागीदार जायची तुवें आनी हांवें. आमी कितली ताका महिमा दिता, स्तुती दिता, सांगाता मेळटा आनी हे उतर प्रगट करता, आयकता. हे सगळें ताचें नांव पवित्र जाते आसा. पवित्र जाते आसा. देखून कितलो वेळ आसा मोगाच्या भाव भयणीनो ताजी स्तुती करा, ताजें आराधन करा, ताका महिमा दिया, ताका आयका. फादर जेरीन तुका आनी म्हाका बरो अवकाश कर दी लागी दिवं ना. हांगा रेतीर चलोवन दीत, चला नासतना रावोवन दीत. देवाचे उतर आमकां आयकोंक मेळटा की मेळना. घरा बसल्या कडेन पळय न्ही की कसलो अवकाश आमकां करून दिला. कित्याक करून दिला? कितले आमी आयकता तो पवित्र, कितली ताजी तुका वळख जाता देव पवित्र, आनी कितले आमी तूं भागीदार जाता. आमकांय पवित्रपण आसा गी ना? आमी पवित्र जाता गी जायना? आमी संवसारांत मेकळे वयगी न्हय? पळय न्ही गी आमकांय तें पवित्रपण आसा. देखून किर्तनाचो बूक अवस्वार 119 ओळ 150 आनी 3 वाच. साम 119 वर्स 153 वाच. म्हजे कश्ट पळय आनी म्हाका निवार, कित्याक हांव तुजें धर्मशास्त्र विसरना. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, ज्या देवाचेर ताणें भरवसो दवरला त्या देवाकच तो सांगते आसा. म्हजे कश्ट तो कोणाय मनशाक सांगते आसा गी? सांगता गी? आयच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगला न्ही की तुमचे कश्ट कोणाक सांगा? भावार्थान ताका सांगा. दावीद राय पळया फोन करून कोणाक सांगाना तो. राती 2 वरार तो कोणाक फोन करना. तो सीधा कोणाक सांगते आसा? म्हजे कश्ट पळय देवा, ताका कळीत आसा. तो मात्र तांतले ताका निवारूंक शकता, तो मात्र ताका तांतले भायर हाडूंक शकता म्हूण तो जाणा. देखून आज तुवें आनी हांवें मोगाच्या भावा भयण्यानो ह्या संवसाराच्या रिवाजी प्रमाणे चला नासतना आमकां आमी देवाक समर्पीत जावन देवाचें मन आनी तुजें मन आमचें मन एक जाताना आमकां तो कश्टांतले निवारता. ताज्या भुरग्यांक ताज्या भक्तांक तो सोड घालिना. हें देवाचें उतर आयकता जाल्यार आम्हा समजता की मोगाच्या भावा भयण्यानो ताजे सांगता जिवन ताज्या मनान जिवन नवी जिणी रुपांतर जाली जिणी जिवंक फावो करून दी म्हण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.